मागतलो आसलो जयवीन हाणें माचयेर येवचो तेच परी मागता जयवीनाची गोरकार आनी माचयेर येवचें. मोस्ट स्टायलिश आयकॉन ऑफ कोंकणी स्टेज फिमेल Antoinette Maina. मागता बाय आंतोनेट हाणें माचयेर येवचें. बरें करून मागता बाय आंतोनेटाच्या लागीं येवन उतरावलो. हांगासर सगळे आजी जाल्ले म्हजे भाव भयणाक तियात्रीस भाव भयणाक तेच भाशेन हांव चड देव बरें करूं म्हणटा सुर्गीच्या बापाक म्हजे सुर्गीस बायक म्हजी मामा म्हजे भाव म्हजी भयण म्हजी ओनयो आनी तेच भाशेन आयज हांव खूब खुशाल कारण इतली वर्सां हांवें पालकाचेर काम केलें पूण म्हाका एक बरें ड्रेसींग करता म्हणून असलो अवॉर्ड म्हाका केन्नाच मेळोंक ना. जायते रोल केले तियात्रूय सोंपयले पूण आयज हांव खूब खुशाल. जायतो लोक वखाणटालो म्हाका आतां तुजें ड्रेसींग एकदम बरें जाता तेन्ना म्हाका सदांच उगडास येतालो एनी क्वाद्रूस कित्याक ती जावन आसा आयकून जाणासलें हांव की ते एक बरें ड्रेसींग करपी ताका लागतलो कोणूच आसोंक ना कारण जेन्ना हांव जेकोबाच्या तियात्रान भितर सरलें तेन्ना जेन्ना एनीक लोक मेळोंक येतालो फकत ताचें ड्रेसींग पळोवन खरेंच ते एक बरें आर्टिस्ट बरें एक्ट्रेस कसलोय रोल करपी पण ताचें ड्रेसींग पळोवंक लोक येता तें पळोवन हांव खूब हुशार जातालें. आयज तोच मोग जो एनीक दिलोलो तोच मोग आयज ह्या पालकार म्हाका दिता तें पळोवन हांव खूब खुशाल खूब खुशाल. आनी सांगपाचें म्हटल्यार इतलेंच जेन्ना म्हजे मायंड म्हाका जल्माक धाडलें आमकां व्हडली केली म्हजी मायंड खूब गरीब आसली. म्हजे मायंड लागीं घडत आसलें आमकां जाय जाय तें दिवंक पूण आमी भुरग्यांनी केन्नाच डिमांड करूंक ना जी दुसऱ्याची भुरगीं न्हेसता तशी आमकां जाय म्हणून. जेन्ना म्हजी भयण फेस्त जावं कसलेंय फंक्शन येता तेन्ना म्हजी भयण पयले दिसाक ड्रेस घालून वयताली दुसरे दिसाक हांव ड्रेस घालून वयतालें तोच ड्रेस पूण आयज तियात्रान काम करून हे पालकां नाचून तियात्र उद्देश हांवें जायती सोडला आनी आयज हांवें न्हेसता तें पळोवन जायती लोक म्हाका वखाणटात ल्हान तशी व्हड भुरगीं खूब बरें दिसता. आनी आयज हांव खूब खुशाल कारण जॉयविनान जेन्ना सुपर 8 OTT तियात्र अवॉर्ड्साचे सुरू केले तेन्ना गेले फावटी हांव येवपाचें आसलें पूण कांय कारणान म्हाका येवंक मेळोंक ना म्हाका अवॉर्ड आसा म्हणून न्हय पूण असलीं फंक्शनां म्हाका एटेंड करून खूब बरीं दिसता. पण जेन्ना जॉयविनान म्हाका फोन केलो सांगलें म्हाका आतू तूं आनी आपणे लोगो दोगांय डुएट म्हणटात मातशें येतलें आय सेड ओके. म्हाका दिसलें कंपेरींग करूंक खेळपाय म्हणून म्हाका अशें दिसलें बट तरी आसतना आयज हांव केन्ना हांव जॉयविनाक फोन करता तेन्ना जॉयविनाक सदां इतलें म्हणटा जॉयविन मामी कशी आहा जॉयविन सदां आसता. जॉयविन म्हाका पयलो मेळ्ळलो चीक मनशां ओगोत आसतना आमगे सिटी सिल्वाचे सांगता आनी आयज हांव इतलेंच म्हणटा मामी थँक्यू कारण तूं एक बरो चेड्या जल्म हाडलो आनी आयज एक रुपय घेनासतना कोणाकले कितें पयस घेनासतना आयज जॉयविनान हे अवॉर्ड्स आपणागे पयशा पुस्तक आमकां दिले म्हणून कित्याक आयज काल कोण आपणागे पयशे बेश्टे म्हूण न्हय बट तेणी आमचे पासून केले आम जॉयविना पासून केन्ना कितें केलें ना. थँक्यू जॉयविन थँक्यू बाबा थँक्यू फॉर युअर फॅमिली मे गॉड ब्लेस यू. आनी सगल्यांक हांगासर आजी जालेल्यांक सर मायकल लोबो जावं आपलोन सदांच वाकणटा जावं डॉला फ्लविया सेमिका सगल्यांक तुमकां काळ सांगता देव बरें करूं. थँक्यू लॉरी फॉर ऑलवेज सपोर्टींग मी. आनी ही उतरां हांव आयज उलोवपाक पावता इट्स बिकॉज हांव केन्ना उलोवपी मनीस न्हू हांव सदां भिता उतर उलोवपाक
कांतरां एकटी कितलें दी म्हाका बट जेन्ना हे सगळें म्हाका शिकोवपी एक गुरू आहा म्हगेलो आनी तो म्हणल्यार लॉरी ट्रवासो. आयज तेचे उद्देशी हांव एश करून उलोवपाक पावलें. थँक यू सो मच. God bless you all. Thank you Norman for always supporting me. Okay, thank you. I'm sorry Jaganagi Dada. I'm so sorry. तुका राग येत झाला. तुका thank you. Thank you and God bless you all. Thank you Agnel Lobo. देव बरें करूं आतरत बाय. इश्टानो आमच्या मोदें आयज आसा बाय आंतोनेत दे बायणा जाका आमी सगळीं आंतू म्हूण ओळखता आमचे मोगाचे आंतू. आयज ताका एक इनाम फावो जाला आनी तो जावन आसा मोस्ट स्टायलिश आयकॉन ऑफ कोंकणी स्टेज सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म तियात्र अवॉर्ड्स 2025 हाचें जिखनात तें आनी हें दिलां ताका जॉयवीन बाबान. सो कशें दिसता तुका पयली सुवातेर हांव दोनया देवाक दितां कारण आयच्या दिसा पासत आनीक हो एवॉर्ड म्हाका मेळलेले पासत जायतीं वर्सां 24 वर्सां हांवें काम केलीं बट बरें ड्रेसिंगाक म्हणून साबाशकी दिल्या बट इनाम केन्नाच फावो जावंक ना. सो पयलींच फावट इन द इयर 2025 आय थिंक इट्स अ लकी फॉर मी आनीक हो एवॉर्ड मेळ्ळो म्हणून हांव खूब खुशाल. जेन्ना अशी स्पर्धा गोंयान घडटा तुमी जायते भाशेन इनाम तुमकां वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी मेळटा शाबासकी तुमकां मेळटा पूण जेन्ना गोंयान अशी स्पर्धा जावं अवॉर्ड फंक्शन जेन्ना गोंयच्या कलाकारांक कोत्ता तेन्ना कशें दिसता? एकदम बरें दिसता कारण असले फंक्शनाक हांव केन्नाच एटेंड जावंक ना कारण म्हाका केन्नाच कोणेच नॉमिनेटूय करूंक ना. सो दीस इज द फर्स्ट टायम. सो म्हाका एकदम बरें दिसता जेन्ना फंक्शनाक वयता तेन्ना बट हांव केन्नाच वयता बट जेन्ना कोणाकूच बरे आर्टिस्टाक एक तो इनाम फावो जायना तेन्ना म्हजे काडचाक दूख जाता कित्याक तो तेका वचोंक जाय आसलो अशें म्हाका दिसता. इन द कमिंग नेक्स्ट 5 years तुका कशें पडयता? another 5 years. So another 5 years हांव म्हाका अशेंच पळयतलें. All right, thank you so much and all the very best. Yeah, thank you Canada. Thank you everyone. Yeah. Most stylish icon of Konkani stage male. Frankie Gonsalves. Frankie Gonsalves. Joven Dario Manchu. Amatullah Aslam, Frankie Achela Gindo Nutrasan. Dev bore karo. Bole suate. Adeva donya arganita. Acha disa paso. Asos. Amuji mic pai. Soplele muji mic pai. Anka खूप मिस करता. मुझे माइक लागो ना हे पालकार पावला. तशेंच म्हजी भयण्यो म्हजे भाव म्हजो बरो मोगाचो इश्ट लॉरी हांगासर आसा फ्रांसीस दे तुवें तसोच नॉर्मन म्हजे कजन हांकांच लागून हांव ह्या पालकार पावला आपलोन आनी फेल्सीक लागून. हांव म्हाका एवॉर्ड दिवंक फावो करूंक जायत्यांनी वोटींग केलें आनी जे जे मनशांनी म्हजे सगळे मोग दाखयलो आतां तांकां काळजाची खोला येता. देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचे घराब्यांक बरी सावूत आनी भलायकी दिवची आनी असोच मोग म्हाका स्वतान दाखयतले म्हणून हांव स्वता आशा बाळगितां. अशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयवीन फेर्नांडीसान. सगल्यांनी ताचे जायते उलयले पूण हांव इतलें म्हणूंक सोदतां आयज आमचे कामकाराक आसा लोताचो वाग म्हणल्यार जाता मायकल लोबो. तो एक कोडेगांव बरो MLA. आमी ताका टीव्हीचेर खूब पळयला कसो दुसऱ्या पासो झुजता तो आनी हो जो जॉयबीनान जो प्रोग्राम घडोवन हाडला तो ताचो एकल्याचो कोणाचेर हात बोडना म्हणजे फकत ताजे फॅमिलीचोच सपोर्ट आसा ताका. आनी हांव मागतलो आसलो केन्नाय तरी नेक्स्ट इयर जेन्ना जॉयबीन असलो प्रोग्राम करतलो तेन्ना आमचो गव्हर्मेंट मायकल लोबो सर मायकल लोबो ताका सपोर्ट करतलो. जेन्ना गव्हर्मेंट आनी सपोर्ट करून हे भाशेन जेन्ना प्रोग्राम करतले तेन्ना म्हाका दिसता आनी लोक येतलो
लोक बगतलो हांगासर कित्याक जेन्ना ते व्हडले व्हडले प्लॅटफॉर्माचेर जाताले देखून हांव जॉयविनाक काळजाचे कॉल देव बरें कर म्हणटा हांव सगळ्यांक काळजाचे कॉल देव बरें कर म्हणटा तुमकां सगळ्यांक देवान बरी सावध आनी भलायकी दिवची जॉयविनाच्या फॅमिलीक थँक्यू सो मच देव बरें करूं फ्रँकी बाब इश्टानो आमच्या बरोबर आसा कसल्याय रोलान फिट जावपी बाब फ्रँकी गोन्साल्वीस आनी आयज ताका जो इनाम फावो जाला मोस्ट स्टायलिश आयकॉन ऑफ कोंकणी स्टेज जायते रोल तुका कोत्ता तूं जावं नॅगेटीव पॉजिटीव डिसंट रोल पूण जेन्ना तुका हो एक इनाम मेवता तेन्ना कशें दिसता जेन्ना अशें इनाम मेवता तेन्ना एकदम जिवाक बरें दिसता कित्याक आमकां आनी कांयच ना आमकां इनाम मेळप हें व्हडली वस्त कित्याक जेन्ना तुका लोक वोटींग घालून जेन्ना इनाम दिता तेन्ना चड व्हड कित्याक जशें हांवें आयकलां ते भाशेन सगळ्यांच्यान चड वोटींग म्हाका पडलां म्हणून सारकें दुसरें म्हाका सांगलें ते भाशेन दुसरी म्हजे सेकंड थर्ड बीन आसलेले ते खूब फाटी आसल्यान म्हाका इतलें हो लोकांचो मोग हो म्हज्यान केन्ना विसरूंक जायना आनी हो मोग तुमी म्हाका दिला हांव सदांच देवा लागीं सदांच तुमचे भलायकेक आनी तुमची फॅमिली पासून सदांच मागतलो आनी हो मोग म्हाका फुडें असोच दाखयतले म्हणून हांव सदां आशा बागता मोस्ट स्टायलिश आयकॉन म्हूण तुका इनाम फावो जातलो हें तुवें चिंतलेलें ओके रोल्स ओके बट मोस्ट स्टायलिश आयकॉन चिंतलेलें अशें ना आनी होय म्हणून जायना कित्याक जेन्ना आमकां रोल दिता जेन्ना आमी त्या रोलान मिसोड जाता हांव जेन्ना म्हाका केल्लोय रोल दिता जावं एक भुरग्याचो जावं जाणट्याचो जावं मिडल एज जावं कितेंय सो हांव तो रोल तो स्टडी करून त्याच रोलान म्हाका वचपा जाय आनी त्या रोलाक कितें कॉस्ट्यूम जाय कितें कॉस्ट्यूम लागतलें तें चिंतून हांव तो रोल करता न्हू की बिश्टें ऑड अशें दिसपाक करना हांव जाल्यार तो रोल तेका ते फिट जावपा जाय आनी त्या कॅरेक्टरा फिट जाल्यारूच हांव तो रोल घेता तुवें तुजो तियात्र हातून सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्मान ताणी जालोलो जाल्यार ताचे वयर तूं कितें म्हणूंक सोदता टफ कॉम्पिटिशन आसलें तुका जेन्ना दुसऱ्याचे नोदरेक आयलेलें तेन्ना हय दुसऱ्याचे नोदरेक टफ कॉम्पिटिशन आसलें म्हाका दिसलें म्हगेलो तियात्र लोकांक आवडलो आनी लोकांक मेवतलो पूण कॉम्पिटिशन आसलें लोकांचें डिसिजन हांवें म्हजें ओन डिसिजन कांय म्हणोंक जायना कित्याक लोकांनी तो वाखाणलो आनी लोकांनी जें वोटींग करून तांकां वयर दवरलें सो हांव कांय म्हणोंक कित्याक लोकांचो मोग हो आनी म्हाका खुशालकाय एक वाटेन खुशालकाय भोगता जेन्ना म्हजी एक मेन आर्टिस्ट मेन एक्टर ट्रेसीक जेन्ना बेस्ट एक्ट्रेस एवॉर्ड फावो जालो तेन्ना म्हाका खरें बरें दिसलें कित्याक लोकांनी ताका इतली वोटींग करून ताका तो फावो केलो म्हूण एवॉर्ड थँक्यू सो मच ऑल द व्हेरी बेस्ट थँक्यू इश्टानो आमच्या मदें आसा द मॅन बिहायंड सुपर 8 OTT तियात्र अवॉर्ड्स 2025 बाब जॉयविन बाब पयलीं सद्याक तुका वखाणणी आनी तुका शाबासकी कारण असली स्पर्धा आमच्या गोंयच्या कलाकारांक एक बूस्ट अशी जावं फुडें वचोंक नवी जी कलाकारां येता ती अशें पडून पालकार भितर सोदता जावं आपल्याकूय आयज तोरवो जाल्यार फुडें आनी कोण जावं येता जाल्यार तुज्या मनांत येवजण केन्ना आसली आनी ती कितली सक्सेसफूल जाली फर्स्ट ऑफ ऑल एक करेक्शन हे अवॉर्ड 2024 केले 2025 नो वरीज सो केले 2025 पूण 24 जे तियात्र मुगे OTTचे येयले न्हू ते पार्टिसिपेट जाले ओके दुसरें म्हळ्यार लायक केन्ना जालें म्हणजे धाकटे आसतना आमी फिल्म फेअर अवॉर्ड्स वयताय जावं ऑस्कर अवॉर्ड्स वयताय आमगे कोंकणी अवॉर्ड्सूय न्हय कांय म्हणटा हांवें ते पयलेसून सोडून दिला म्हाका जाता ते भाशेन हांव करतलो करीत येयला मोरपुसान करतलो ते भाशेन सो हांवें म्हळें करुया म्हळें पूण हांवें म्हळें हांव म्हाका ती ऑथॉरिटी ना लायक हांवें कोणाक अवॉर्ड दिवपाची ऑथॉरिटी ज्या मनशान दिया ज्या मनशां लागून आमी हाय लोक कित्याक लोकांक लागून आमी हाय लोकांक लागून आर्टिस्ट हाय सो हांवें म्हळें वोटींग करुया लोकांक दिया लेट पीपल डिसायड तेंक करुया सो कितें आतां अवॉर्ड्स मेळ्ळाय तेन्ना थोडे म्हगे फ्रेंड हाय थोडे म्हगे फ्रेंडूय न्हय पूण लोकांक जे भाशेन डिसिजन घेयला न्हू हांवें तांकां अवॉर्ड दिलें ते भाशेन सो हांव नॉमिनेट करपा रायट म्हाका दवरला जे म्हगे प्लॅटफॉर्म आहा OTT प्लॅटफॉर्म ज्या प्लॅटफॉर्माचेर ती येताय ते हांव चोयता म्हाका नॉमिनेशन करपा दिता हांव नॉमिनेशन करता बट देन पीपल डिसायड ते भाशेन जॉयविन बाब एकूच प्रश्न विचारूंक सोदता जेन्ना तुमची अवॉर्ड सेरेमनी जाता डोंट यू थिंक तुमी तें नॉमिनेशन दाखोवपाची गरज आहा इज इट बिकॉज ऑफ टायम तुमी दाखोवंक ना नॉमिनेशन दाखयलें नॉमिनेशन ऑलरेडी आमी सोशल मिडियाचेर गायले नॉमिनेशन गायले पूण हिंगा हांव कित्याक दाखयना ती च्या नॉमिनेशन जालें आनी ताका मेळना दुसरें म्हाका कोणाकूय दूख दिवपा नाका बरें दिसना ग्राफ म्हाका हक्कू आहा कोणाक कितें मेळ्ळें हांव ग्राफ दिन कित्याक दुखयतलो दुसऱ्याक सो ते रिजना लागून हांवें
रिवील करून आयच्या फंक्शना वयर तूं कितें म्हणूंक सोदता जावं तुजे प्रमाणे कशें जालां फंक्शन जे भशेन आयज फंक्शन जालां न्हू म्हाका कांय अशें करून न्यू अशें दिसलो ना कित्याक आय हॅड ऑलरेडी इमॅजिन कित्याक तियात्र सगळे बरे भशेन आपणागे मोगान येताय मोगान करून वयताय सो म्हाका स्वता चिंतिल ते भशेन जाला देव स्वता म्हजे बारा सांगता आहा लायक फंक्शन बरे भशेन जाता म्हाका म्हणजे सजमतलो लायक हे अवॉर्ड प्युअर दवरपा हांव हें करतलो लायक कित्याक हालीं देखून म्हाका अवॉर्ड मेळ्ळो न्हू हॅप्पी जावपा जाय हालीं हांव नासतना मागीर भुरग्यांक देखून कंटिन्यू केल्या पुरून मागता आर्टिस्टाचो तेंको तुका कितलो आसा बिकॉज जितले फावटी आमी जॉयवीन नांव म्हणटा तेन्ना आर्टिस्टाचो भरपूर तेंको आसता एक तोंडार तांचे हांसो आसता जाल्यार हो हांसो तांच्या तोंडार हाडूंक तूं बारी भावुरता जाल्यार तुका तांचो तेंको कितलो आसा ना ना हांव कसलो एक्स्ट्रा एफर्ट करना लायक इट्स अ गिव एंड टेक हांव बरें मोगान उलयता ते मोगान मोगो उलयता ते भशेन ते कितें एक्स्ट्रा एफर्ट हांव करना लायक मोगो हांसोन उलयता तशें करून आसना तें सो ते भशेन ते मोगान उलयता मोगान पूण म्हाका थोडेशे आहाय मुगे अशें करून लायक म्हाका लायक जायना तेंकां हांव बगले दवरना सिंपल एज दॅट जशें पयलीं तुवें सांगलेलें आनी जेन्ना तुवें टॉक दिला की तुवें म्हणलां की आपूण हें फंक्शन करपा नाहलो बट तुज्या ही हे सक्सेसफूल स्टोरी फाटल्यान कोणाचो हात आसा ना करपा नाहलो म्हणजे लायक हांवें लास्ट इयर स्टार्ट केलोलें आतां म्हाका कंटिन्यू करपा मुगे पयलेंचो प्लॅनिंग आहलोलें पूण लास्ट मंथ लास्ट इयर दिसता म्हाका लायक ऑल ऑफ अ सडन कितें जालें आनी म्हाका कोमान हाडलो मिस्टेक नासतना ओके सो इट्सली कॉमेडी सो ते भशेन सो तेका लागून हांवें म्हणलें करपा ना मातशें डिप्रेशन हितून वचपाचो आहलो ऑलमोस्ट लायक सो मुगे बेटर हाफ मुगे बायल म्हणपा लागली तूं डिप्रेशनाक वयता तुका कांय ना जाल्यार आनी तूं फंक्शन कोत्तें मातशें आनी ग्रँड कर पिक्चर कोत्ती आनी पिक्चर बरी कर सो तेण म्हाका म्हणटरी म्हाका आनी केश येयली कित्याक मुगे मिस्टेक नासता हांव कित्याक हाटलो लागतलो आनी देवान सगळे आमकां एक एक लास्ट टायम देखून म्हणलें एक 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 दिलो हा पर्पज हे लायफाचो थोडे जाणां खबर ना म्हाका खबर आहा म्हाका मोर बसून पिक्चर करपा जाय मोर बसून एंटरटेन करपा जाय लोकांक हाव डू यू टेक अप क्रिटिसिजम हाजेरूच तुका विचारूंक सोदता ना म्हाका खबर ना मुगे एकलो फ्रेंड एलीक वाज सांगपा लागलो तुजेर येयले ते न्हू तें फर्स्ट आनी लास्ट न्हू म्हणपा लागलो आनी जाय तितूली जितलो तो सक्सेसफूल जाता तितली येतली सो हांवें म्हळें अशें करून जाल्यार म्हाका तें सक्सेसफूल जावपा नाका म्हळें मागीर चिंतिलें लायक देवान धाडलें तें कितें पूण आसतलें रिजन न्हू लायक म्हाका आनी स्ट्रॉंग करपाचो दीत आसतलो सो ते भाशेन तें आय टेक इट एज अ म्हणजे लायक एक्स्ट्रा पावर एसो 2.0 जॉयबीन Alright, how do you take yourself, how look at yourself in another 5 years? Like Super 8 OTT platform, फुडाराक आनी 5 वर्सांनी कितें जावपाचें आसा? It's not only about awards, Canada. Like म्हाका आनी जायत करपा जाय लायफ धाकटी आहा हांव रिवील करता हांव आतां 40 years 60 years उलय 40 years कळ्ळें न्हू 60 years उलय म्हाका इतलें करपा जाय 60 years अवॉर्ड सेरेमनी मागीर आनी कितें ओन्ली फॉर लव ऑफ कोंकणी आनी कांय न्हू इतले पयशे हांव मुगे घाता कोणा कडेन घेवलो ना कळ्ळें तुका न्हू सो मुगे घाता आनी हांव अशें करून तें म्हाका जायना अशें करून लायक फंड्स घेवन वचपा आतां म्हणजे लायक मिनिस्टर बी असो म्हाका जायना तें इट्स लायक मुगे विजन हांव म्हाका जाता ते भाशेन करतलो हांव वेडिंग्स करता आनी कांयच करना वेडिंग्साची येता तितलें घाता म्हणजे ते भाशेन सो दीस इज नॉट जस्ट अबाउट अवॉर्ड्स दीस इज अबाउट लव फॉर कोंकणी निमाणे सुवातेर जी कोण आयची ही कार्यावळ पळयता तांकां तूं कितें सांगूंक सोदता हांव सांगूंक सोदिता लायक मुगे बायल जाली म्हाका सपोर्ट करपा पूण लोकांक जरी तर म्हाका मोग नाहलोलो न्हू म्हाका दिसता हांव मुखार वचपा न्हू कित्याक इश्यू जालोलो नोव्हेंबर हांव पळोवन इश्यू कित्याक म्हणटा बिकॉज हेजे हांव उलोवंकूच ना केन्ना दिसता उलयता नोव्हेंबरान जाल्लो आयज उलोवपाक लायलो नोव्हेंबरान इश्यू जाल्लो आनी म्हाका वेडिंग जाल्लें डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी इन केस कितें जालोलें जाल्यार म्हाका तें वेडिंग्स आमकां कॅन्सील जावपा लागलें देवा कृपेन एकू वेडिंग कॅन्सील जाला ती कॉमेडी अशी ज्या इश्यू जाला त्या दिसा रातीको येयली ती आनी रिफंड घेवन गेली ओके बट अदर दॅन दॅट कोणें कॅन्सील केला बरें भोगान केला इनफॅक्ट हांवें घराको सायडीन देखून कोणें म्हाका वेडिंग बूक केलो थिंगा केला सो म्हाका कळ्ळें लोक मुजे बराबर आहा लायक पीपल नो मी हाव आय एम 20 years काडले फिल्ड हांवें कळ्ळें न्हू सो म्हाका सुद्दां मोगानू वयता मुखार सो हांव लोकांक मुगे चॅनलाक तशी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू सो मच जॉयबीन एंड ऑल द वेरी बेस्ट इन योर फ्युचर एंडेवर्स थँक्यू